Welcome to the Garden of Glory. तेर्साच्या मागण्यांचो झेलो. सोमार, संतोसाचे गूट, 6 ऑक्टोबर. सुरवातेचीं उतरां. तुजो असलो देव आनी खंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, खोटेपण रोखडेंच बक्षिताय. तूं पोटांत राग धरिनाय, पूण काकलूत दाखोवन संतोसताय. मिका 7:18. देव आमचे सगळे गुन्यांव बक्षिता आनी आमकां नवें जिवीत फावो करता. देवा भाशेन आमी सगळीं भोगसण्याचीं मनशां जावंक ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया. पवित्र खुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रिथुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पयलो गूट. आपल्या पुताची आवय जावंक विंचून काडल्या म्हूण देव गाब्रियल दुता उदेशी आंकवार मारयेक कळीत करता. देवाचें उतर. पूण आमचीं पातकां आमी वळखून घेतलीं जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतली आमकां नितळ करता. कित्याक तो विस्वाशी आनी सगळेच वाटेन बरो. जुवांचें पयलें पत्र 1:9. मागणें. आमी जितले पावटी चुकता ओ पातक आदारता तेन्ना आमच्या पातकाची दूख धरून निचेव करून बरें कुमसार करून सगळ्या खोटेपणांतली आमकां नितळ करूंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट. आपली सोयरी एलिझाबेथ गोरबेस्त आसा म्हूण खबर मेळटूच आंकवार मारिया तिका आदार दिवंक वेता. देवाचें उतर. तेन्ना ताचे सोरशीं वचून पेद्रून ताका म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या पेल्यान म्हजेर पातोक केल्यार हांवें ताका बोगसुंचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका असो जबाब दिलो, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पावटी 7. माथ्यू ओवेसोर 18 ओळी 21 आनी 22. मागणें. जितले फावटी कोणूय म्हजेर चूक आदारता आनी म्हजे लागीं बोगसोणें मागता तितलेय फावटी ताका बोगसोणें दिवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो गूट. जेजू सोडवणदार बेल्या शारांत एका गोरवांच्या गोठ्यांत जल्माक येता. देवाचें उतर. जो कोण अपमान लिपोवन दवरता तो मोग वाडयता आनी ती वस्त नव्यान वयर काडटा तो इश्टाक दुस्पोटायता. म्हणयो 17 ओळ 9. मागणें. एकामेकाच्यो असोकतायो, एकामेकाच्यो चुकी आमी वयर काडिना जावंक, पूण सदांच एकामेकाक समजून घेवन एकामेका सोवें भोगसोण्याचो मोग दाखोवंक आयतीं आसूंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गूट सोमूर्त पाळूंक सांजुजे आनी अंकवार मारिया बाळका जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. देवाचें उतर म्हणटोच देवान तुमकां भलायकी दिवचे खातीर एकामेका मुखार आपूण पातकी म्हूण वळखून घेयात आनी एकामेका पासत मागात. जाकारियात ओवेस्वर 5:16. मागणें. दुसऱ्यांक आमी भोगसोणी दिता आनी दुसऱ्यां पासत आमी मागता तेन्ना आमकां पेकोवणी मेळटा. ही पेकोवणी घेवंक दुसऱ्यांक भोगसणे दिवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो गूट. कोणती उसके काडून सोदतल्या सांजुजेक आनी आंकवार मारेक भुरगो जेजू 3 दिसांनी देव मंदिरांत मेळटा. देवाचें उतर. आनी तुमी मागणें करूंक उबी रावतात तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां आसत तितलेंय भोगसात आनी तुमचो सोर्गींचो बाप तुमच्योय चुकी भोगशितलो. मार्कू ओवेस्वर 11:25. मागणें. थोडे पावटी आमकां भोगसणे दिवंक खूब अवघड जाता तेन्ना जेजूच्या खुर्साचेर नदर मारून जेजूचें बळ घेवन जेजू भाशेन भोगसणें दिवन कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लादीन ओ सायबिणीची स्तुती माळा. सर्वेस्परा देवा, आमची काकलूत कोर, क्रिस्ता सोम्या, आमची काकलूत कोर. सर्वेस्परा देवा, आमची काकलूत कोर, क्रिस्ता सोम्या, आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या, दयेन आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा, आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा आमची काकलूत कोर. भाग्यवंती मारिये आमचे पासून माग. भाग्यवंती देवाचे माये आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माये आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माये आमचे पासून माग. काकलुतीचे माये आमचे पासून माग. देव कृपेचे माये आमचे पासून माग. भोरवाशाचे माये आमचे पासून माग. भोव नितोळ माये आमचे पासत माग. भोव निर्मोळ माये आमचे पासून माग. बोस्टोव नासलोले माये आमचे पासत माग. खोत लागूंक नासलोले माये आमचे पासून माग. मोगाळ माये आमचे पासून माग. ओजापांचे माये आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माये आमचे पासून माग. रचणाराचे माये आमचे पासून माग. सोडवणदाराचे माये आमचे पासून माग. भोव शाणे आंकवारी आमचे पासून माग. मान फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. ओनून फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. पोदवेदार आंकवारी आमचे पासून माग. काकलुसार आंकवारी आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी आमचे पासून माग. निटायेच्या आरशा आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना आमचे पासून माग. उत्तम देवासावांच्या आयदोना आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा आमचे पासून माग. एकवटाच्या आरका आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या आमचे पासून माग. फांतेवेल्या नोकेत्रा आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायकी आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना आमचे पासून माग. क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणये आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये आमचे पासून माग. आपोस्तरांचे राणये आमचे पासून माग. मार्तिरांचे राणये आमचे पासून माग. कॉन्फेसोरांचे राणये आमचे पासून माग. आंकवारेचे राणये आमचे पासून माग. सगळ्या भोक्तांचे राणये आमचे पासून माग. सोयंबाच्या खोताविणे गोर्ब सांबावलोले राणये आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार वेलेले राणये आमचे पासून माग. भोव पवित्र रुजायेचे राणये आमचे पासून माग. सवसकायेचे राणये आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमकां बोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, आमची काकलूत कर. नोमान राणये, काकलुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी भरवासो. आमी परदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिणी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रोजायेचे राणये, आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे गूट आमी नियाळटा. तातूंत आटापलोलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलोलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं, आमेन. शेवटाचें मागणें. जसो तुमचो बाप दयाळ तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. लूक ओवेस्वर 6 वळी 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7. जेजू, आमी गरजे भायर कोणाचीच नीत करिना जावंक आनी कोणाकूच गुन्यांवकार करिना जावंक आमची चूक पयली आमी मानून घेवंक आनी दुसऱ्यांची चूक आसा जाल्यार आमी तांकां भोगसूंक आमकां भोगसोण्याची मनशां कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.